आरामात सांगतो तुमचं सगळ्यांना पाल बोलू काल कचरा झालं गायला काय करू हां कचरा रात्री गेलं काल लोक वाटेर चुकतात पान काढतात कितकित करतात अजूनही लोक सुधनाच ना म्हटलं सुधारा मरे लोकांना वयचे बायल पळटाले सगळे अरे बायल चोलाचे म्हणजे कोण भोगाणे याद कधी पाल पडले ह्या भोगाण्याचे एक भोगण्या काय म्हणजे डेली भोगाण्या कधी याद करते तसं मग आता मुखार गेलो देवा मेळ्ळो खूप दिसान जलपटी बी वचूं आली ना जलपटी आमगेली वंटीन कृष्णा बुड्ड होती आमगेली बाबाल वर्षी घेईल पळय त्याच दीस येयली हांव बी पुजेक सांगून घेयली थंय पुजा केलो ह्या वर्स वचूंक जाम केलो जाल्यार देव पावलो सगळे बरे करून झाले पावस घरा पडलो लोक खूब आनंदात जाले एका टेकार मातसो फिरलो हो आनी खंय रे कन्ना पळयलो भोगाणे आयटने म्हणटा वर्गा टेकर काय काम ना रे अरे पाप्यांडो जात्रे येईल भोगे आनी म्हाका हांवें सांगिल्लें भोगाण्या कितें फरक तुमकां सांगा पाड पडले मेळ्ळी बुटां खंय गेले करून तुका खबर ना कशी चेट करता ते पोरां पाड पडली ती भोगाण्या थंयच मेळ्ळी मेळूं जाय आशिल्ली अरे कितें जालें रे ना तूं सांगेल भोगाण हिंगा बी येयलात म्हणटा अरे च्या येन भोगाण कितें केल्यात आं थिंगच्यान की वयपाचो सामको फिरपाचो आनी घेवन वयपाचें म्हणटा अरे च्या कितें जालें म्हूण थंय पाड पडलें कळ्ळें जालें येयलो तेपाक देवा वयर बकरे मे मे करता अरे च्या बकरे मे कित्याक पाप देवाले आतां वयर वयता तेमगेली थोडे दाखोवन दित न्ही देव महामाये आमगेली देवी जालें थंय पाड पडलें पळयल्यार एम्बुलन्स येयलें ते हांव एम्बुलन्स कितें आयलें तो एक मडगेल सांगतात एम्बुलन्स ते बकऱ्या व्हरूंक अरे च्या बकऱ्यांक आनी हेका कितें संबंद आसा तुमी सांगा पळया पाड पडलें जालें एम्बुलन्स येयलें कोणाक कितें घेवन गेले खंय माटोरेस कितें आड्डळ आशिल्लें हें जालें पावट लोकांक बी गडबड खूब उरता आतां वचूं जाय खंय लायनीकच वचूं जाय कोण त्या वाटेन वयता आनी कोण मिनिस्टर म्हणटा आपूण भितरल्यान वयता म्हूण देवा कडेन आनी तें घेवन बसून उपेग आसा पाड पडलें येयलो देवा पांय पडलो येतान कितले लोक मेळप म्हाका तुमकां खबर आसा म्हाका म्हळ्यार थोडे वळखलेशें करता येता जाल्यार कमी जालें हांव व्हरता तूं व्हरता येयलो येता पळयल्यार फाल्यां 2:30 जाल्यार विचार चेंयाचें डान्स मारूया खंय अरे पाप्यांडो फाल्यां कामां बिमां वयचे लोक सगळे खंय खंय वयचे चेंयाचें नाचूंकच पाड पडलें थंय रोबले मातूर नाचले कंबर येयलें म्हूण आतां कितें करतलो इल्लें तेल आसा पयले फाटीच काडिल्लें इल्लें लावन घेता आनी वयता देवाले बी केळी बिळी हाडलात खाजी हाडलात म्हाका कमी आसा गेल्ले कडेन कोण ती कोणाक खिंच्यान पावता तो आमगेलो गोंयच्यान येयलो आमगेलो भाऊ गोंयच्यान गाडी घेवन येयलो तेणी खाज्या बुडी दिली ती घेवन येवन खाता पर्यंत जालें बरें जालें देवी येयली दर्शन जालें बरें जालें खूब आनंद जाती आसा आमगेल्या गांवांक कारवाराक देवा जाल्यार आतां जात्रा सुरू जाली न्ही आतां कितली पळय खंय खंय जात्रा कशी जाता पळय देवाली इच्छा दी जरा पावस इल्लो कमी जावं आशिल्लो